त्याचबरोबर सरपंच आणि बाकीचे सगळे पंच मेंबर सगळ्यांका स्वागत जे आसा ते हांगा जाता आणि त्याचबरोबर सुरुवात जी आसा ती आजच्या प्रोग्रामाची आम्ही आणि तुमच्या सगळ्या खातीर आम्ही घेऊन येऊया. तर मागता सगळ्यात पहिली खंडगिणी यूथ मागता सगळ्यांनी वर माची देवचे ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, त्याचबरोबर आमचे केपीचे मानेस्त आमदार मिस्टर एल्टन डिकोस्टा. मोठ्यान ताळी ज्यो आसा त्यो जावपाक जाय. आमचे मदीं सरपंच आसात, डेप्युटी सरपंच, ताळी ज्यो आसा त्यो मोठ्यान जावपाक जाय. ONGCचे संजीव सिंगल आमचे मदीं. पंचायत घर जे आसा ते बिल्डअप जाला आणि आमच्या मायेस्त ऑनरेबल सेवाचे हस्तुके हो बेतूलच्या एक इतिहासीक दीस जावन आसा. कित्याक आमी जायतीं वर्सां हे दिसाक आवडेताली एक बरी इमारत आमकां मेळची कशी पंचायत इमारत. जायतीं वर्सां आमी आश्वासनांच आयकलीं, खोटी आश्वासनां 25 वर्सां आयकलीं. खोटी सगळी ताणें फावंडेशन स्टोन जावं जायतीं आडगां नाडगां खोटी. I will say we have been he has failed. पूण हांव सदांच हो दीस आमकां हो दिल्ल्या दिसाक हांव आवडेता, देवाक आर्गां दिता आनी आमच्या केपेच्या आमदाराक श्री एल्टन डिकोस्टा हांणी हो दीस आमकां फावो केलो. हें आमकां सौभाग्य फावो केलें. तो ऑपोजिशनाक आसुनूय ताणें हें सिद्ध करून दाखयलें की इफ देर इज अ वे, देर इज अ विल, देर इज अ वे. आमच्या आमदाराची चालूच दुसरे भाशेन काम करपाची. ही इज नॉट ओन्ली द मॅन ऑफ डीड्स बट मॅन ऑफ वर्ड्स. आनी हाकाच लागून हांव सगळ्यांक ताका मोठ्या ताळयांनी दिनवासून सांगता. There is always give and take policy. Keeping that in mind, I would like to express my sincere thanks to ONGC Sri Sanjeev Saigal and his team for building up this new panchayat in a record time.
ऑनरेबल CM तुकाय देव बरें करूं, कारण तुवें सर एल्टनी पुरो सहकार दिलोय म्हूण. जायते काम श्री एल्टनीन हातीन घेतलां तें फुडें व्हरूंक तुजी गरज आसा. Ever since Sir Elton became a MLA of Kepe constituency, we have witnessed a vast change. Glad to attend this inaugural function of the newly constructed Nakeri Betul Panchayat Ghar today, and that gives me a lot of pleasure because it was a dream project for me, not for you, but for me also. Because when I came here and when I came to the office on the first day, I happened to pass by this old building of Panchayat, and I just asked him, my driver, what is this building is, and he told me that it's a Panchayat house. I said, it's just a small Panchayat house. How come a Panchayat can run in such a small place? So, but since then I was always thinking of something we should do for this building, and luckily it happened that I got this opportunity when we started this preparation for IW 24, and we had an interaction with our MLA sir, and he suggested that why should ONGC not provide us some support on this side, and together we thought and worked on that, and today you can see this building is now in reality and available to you people. So it is really a great moment for me, for all of you. It is basically a foundation which is available now for the village to go forward, because a good foundation like this will help them to create their own dreams further, provide many facilities to the villagers to this place, and I'm sure that ONGC in future will also be there to provide any kind of support, any of the programs which are brought to the notice of ONGC, and we are there for any such thing which is giving us opportunity to work with the villagers. One thing I want to clear, sir, this building, everybody was saying that it was possible because of me. No, sir, I don't believe that. It was only because of the wish of the people of this village. Secondly, it was not possible unless there was a support from our Chief Minister sir. Then there was big support from our management, ONGC management, our board of directors, our chairman. They supported me wholeheartedly, and they gave me full freedom to create a place which is not an example to Goa, but also an example to anybody everywhere in India, so that we can showcase to the world that ONGC can provide something like this to the village. दिसता आज खरेंच खुशालकायेचो दीस. आनीक एक वर्स पयलीं जेन्ना हांवें हो फावंडेशन स्टोन घातिल्लो, खात्री आशिल्ली डेफिनेटली, आनी आय हॅड अ टार्गेट, एक टार्गेट आशिल्लें, कित्याक म्हाका खबर आसा ED सर 31st of March, this is last working day as ED, but definitely he'll be here for the next 1 year as overall in charge because of the coming Energy Week 2024. So तेजे हातीन हो तो आसतना इनॉग्रेशन जावचें असो आमचो हवेस आशिल्लो, आनी हांव देवाक दिनवासता आर्गां दिता की आज एक्चुली हो म्हयनोभर पयलो जावपा आशिल्लो, बट कांय कारणाक लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बिजी आशिल्लो, थोडे दीस हांवूय नाशिल्लो, मागीर आमचो एक पंचूय बरो नाशिल्लो, मुखार फाटी वचून आज हे दिसाक इनॉग्रेशन जालें. देवाक दिनवासता. म्हाका बाबडींदो आमच्या सरपंचांनी सांगलां, कसली एक वस्त तो टायम येयल्या बरोबर जायना, आनीक म्हाका दिसता हो टायम आतां आशिल्लो की हे नाकेरी भितूर पंचायतीक लोकांक हे पंचायत घर आनी हे पंचायत हॉल मेळपाचें. इट इज नॉट ओन्ली द पंचायत बिल्डींग, इट वील कन्सिस्ट ऑफ अ लायब्ररी, सांगला त्या प्रमाणे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, JE's ऑफिस आनी बाकीच्यो ह्यो सुविधा. म्हाका बाबडो खरेंच बरें दिसता. आमदार जाल्लो तेन्ना जायतो भार आशिल्लो, जायतें एक्सपेक्टेशन आसलें लोकांचें, कित्याक लोकांक एक चेंज जाय आशिल्ली, केपेंच्या मतदारसंघात चेंज जाय आशिल्ली. हांव म्हणना एल्टन बरो हो काँग्रेस लागून मत मारलें म्हूण. देर वॉज पीपल वॉन्टेड अ चेंज इन केपें, आनी समज ही एक्सपेक्टेशन जें आशिल्लें हांव तें फुलफील करपाक शकना जाल्यार म्हाका फुडें 5 वर्सां लोक म्हणटालो अरे तुवें कितें बरें केलें. सो आय हॅड टू शो दॅट चेंज. आनी एक स्लोगन आशिल्लो केपें नंबर 1, आनी आतां आमी चोयला तो आमी बरयतात केपें नंबर 1 #रियलिटी म्हूण. म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज होल्डिंग द एड्युकेशन पोर्टफोलियो.
केपेंच्या मतदारसंघात सॉरी 5 हायस्कुलां आनी 7 प्रायमरी स्कुलां हांवें रेन्युएशन केलें. इतलीं वर्सां म्हाका दिसता रमेश बाब हिंगा आसा, गोरवांचो गोठो म्हणलो आमच्या एक पार्टी दिसला. बट आज तरी तें स्कॉल तरी चोयल्यार इट इज रियली भुरग्यांक वचोन थिंगा शिकपाचें लायक बरें दिसतलें. ऑल द स्कूल्स हॅव बीन रेन्युएटेड. लास्ट स्कॉल जें व्हरलां बोमडा मुळाक तेचें काम चलता. विदीन नेक्स्ट 2 months तेंवूय काम थाऱ्यार पडटलें. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. हांव बाकीच्या केपेंच्या मतदारसंघात उलयना, हांव खाली आतां बेतूल नाकेरी पंचायतीचें उलयतां. कित्याक जायते जाण म्हणटा एकदां तूं काम करता दाखोवपाक फाटीं पडटा वो एडवर्टिजमेंट करूंक फाटीं पडटा. कित्याक म्हाका दिसता जेन्ना काम जालें माय ड्युटी इज ओवर. बट थोडेशे कडेन लोकांक कळोवपाची गरज आसा. सराक डावन कानंगनी आमगेली एक बीच आसा आनी जायते वर्सां लोकांक एक हावेस आशिल्लो, इच्छा आशिल्ली ती रिटेनिंग वॉल बांदपाक. आनी 2 म्हयने पयलीं ऑलमोस्ट 5.9 crores 100 कोट्यांचें ऑनरेबल WRD मिनिस्टर बाब सुभाष आयिल्लो आनी आमी तें फावंडेशन लास्ट 1 month हें कामूय चालू जालां. सो हेंवूय काम आमी इतल्या वर्सांची इच्छा आशिल्ली. बाब देल्फी सदां म्हणटालो आपूण पांये झरोयल म्हण हांसतलो देल्फी, रे देल्फी सांगतालो. पंचायत पयलींचे मेंबर कडेन सरपंच म्हणटाले आमी पांये झरोयले ही रिटेनिंग वॉल जावपाक. बेजीक निड्स आमगेले केपेंकार आहाय ते म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सरकार सर तूं गेलो BJP सरकार आहा, हांव कांय म्हणा सर सोदतालो म्हाका जायतो. बट मुखार मागीर चोया. सो गुड्याचें थोडी मातशें काम जाता आसतली. सो हांव म्हणटा ऑपोजिशन आसा इतली काम जाता, रुली घाले कितली जाता ती चोयाय तुमी. सो सर जातोय मातशें आमकां हें काम आमगेले मतदारसंघ करपाक. तशेंच म्हाका दिसता आय एप्रिशिएट आनी आय थँक जय ऑफ हरिओम बिल्डर्स मुख्यमंत्री म्हणून. आणि पयल्या टायमार थोडोसो लोकांक म्हाका भिवपाची गरज ना. कोवीड जाल्ल्या कारणान खूब फावटी सांगचें पडलें भियो नाकात भिवपाची गरज ना. आनी दुसऱ्या टायमार मोदीजीच्या आशिर्वादान गोंयाक तर खंयच्याच पद्दतीन भिवपाची गरज ना. येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गोंयांत क्रिएट करपाक शकले ओन्ली आनी ओन्ली विथ द सपोर्ट ऑफ अवर डबल इंजीन सरकार, विथ द सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी. स्वता माननीय प्रधानमंत्री बेतूलच्या ह्या ONGCच्या सेंटराचेर हांगासर येवन गेले. तांच्यांनी म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट सेंटर हांव उलयतलो तांचेर. पुराय देशांत ONGCचे असले दुसरे सेंटर ना. अशा पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ज्यो जगाचेर आसात, ज्यो एशिया खंडांत म्हाका दिसता तांचो नंबर लागता, अशा पद्दतीची फेसिलिटीज तुमच्या नाकेरी बेतूल ह्या ग्रामपंचायतींत आसा. यू शूड फील प्राऊड. अशा पद्दतीची फेसिलिटीज आमच्या हांगासर आसा. हांव ताज्याय कडेन उलयतलो, ताकाय सांगतलो. बट 2-3 गजाली ताज्या पयलीं म्हणजे हांव सहसा विकास करता आसतना खंयसरूच म्हणजे हो विरोधक हो सरकारी ना. पुराय गोंय हें म्हजें गोंय आसा आनी पुराय गोंयचो विकास करता आसतनाच खंयसरूच हांव भेदभाव करिना. म्हणजे हें हांवें सांगपाची गरज ना. बाब एल्टन उलयता आसतना ताणें आपल्या भाशणांतल्यान वेगवेगळी कामां ह्याय मतदारसंघांतल्यान कितें जाल्यार ही मुखार दवरली. आपल्या एखाद्या मतदारसंघात प्रायोरिटी कित्याक आसची, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हेल्थाक आसची, एड्युकेशनाक आसची, इन्फ्रास्ट्रक्चर तेज्या उपरांत आसची. एक अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर हें प्रत्येकान ठरोवचें आनी लोकांक जाय. आतां आमी पळयताले की बेजीक गरजो लायट आसतलें, उदक आसतलें, टॉयलेट आसतलें, रोड आसतलें, हें 100% दिवपाक म्हणजे सरकार हें पुराय जालां. म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येक गांवांत आमी लायट, उदक, रस्तो आनी नाव इवन दो इंटरनेट हें पावोवपाक शकले. सगळ्या पंचायतींनी सुद्दां इंटरनेट पावोवपाची सुविधा आमी दिली. बेजीक गरजो पुराय जाल्यो. बट ताज्या पेक्षा एक स्टेप वयर वचून आमकां अशा पद्दतीच्यो ज्यो गरजो पुराय करपाक जाय ताच्या खातीर आमच्या सरकार सातत्यान काम करीत आसा. तांच्यांनी आपल्याक खंय तरी ग्रावंड जाय म्हणून सांगलो. तांच्यांनी खंय तरी आपल्याक पुलीस सबस्टेशन जाय हें रिक्वेस्ट केली. रिक्वायरमेंट पळोवन हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाकूय सांगता किंवा तुमची जी लँड एवेलेबल आसा ताजेर पळोवन हांव तांकां नक्कीच म्हणजे लोकांच्या आनी भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हें डिसिजन जें आसा पळय हें जाता तितके बेगीन हांव घेवपाक लायता. चडांत चड क्रायम कंट्रोल करपा खातीर आमकां सातत्यान पुलिसीची गरज आसता.
म्हणजे कुंकळे पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा तुज्या असोल्डा सब पुलीस स्टेशन सब सेंटर आसतलें. एकंदर ONGCचो व्याप हो डे बाय डे वाडत आसा आनी हो पुराय परिसर कॅटर करपाक आमकां एखाद्या पुलीस सब सेंटर किंवा आउटपोस्ट जेका आमी म्हणटा हो आउटपोस्टाची रिक्वायरमेंट आसा. इन फ्युचर म्हणजे ह्या पुराय परिसरात एखाद्याचेर पुराय लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करपा खातीर एखादें जर आमकां आउटपोस्ट जाय आसत लेट बाय पुलीस व्हेरीफाईड आनी त्या आउटपोस्ट जर गरज आसत जाल्यार त्या आउटपोस्टूय बी जाल्यार नक्कीच आमी ते आउटपोस्ट जे आसा पळय न्ही जाता तितके बेगीन दितले. तिसरी गजाल तुमी हेल्था खातीर सब सेंटरा खातीर रूम दवरल्या कारण बेजीक रिक्वायरमेंट आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी तेज्या उपरांत सब सेंटर्स हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थाक इन्स्ट्रक्शन दिता आनी जाता तितके बेगीन तुमचे सब सेंटर खंय आसा म्हाका खबर ना हेल्थाचे बट दॅट मायट बी दॅट कॅन बी शिफ्ट सब सेंटर तुमचे शिफ्ट ह्या पंचायतीन करूं येता जेणे करून लोकांक तेजो चडांत चड फायदो जावपाक जाय. हांव जाता तितके बेगीन इन्स्ट्रक्शनूय करता डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांकां तांच्यांनी प्रशस्त अशा बऱ्या जागेर सब सेंटर सुरू करचे जेणे करून तेज्यो लोकांक सुविधा मेळच्यो हाज्या खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. एल्टन बाबाकूय कितें जाता खबर आहा आमदार पयले फावटी निवडून येयलो काय ताकाय मातसो बेश्टोच भंय दिसात रावता त्या संवय जाल्ली आसता म्हणजे कोणूय आयलो जाल्यार ताका आपलेंच कितें सांगलें काय दिसता. तेणी लक्षांत घेवपाक जाय नाव ही इज अ मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन तसो 3 वर्सां जाली ही इज अ स्टुडियस आमदार म्हणून ताका बऱ्योचश्यो गजाली कळटा